पंचायत महिला शक्ती अभियान सांगोला डिस्ट्रिक्ट हाणे खास करून आयज आमी पळयता की सांकवाळ आमच्या जिल्हा पंचायत भागात आमच्या अनिता खोरात आसा आनी मागीर फुटसाल ग्राउंड आसा हांगा ताणें फुटसाल टोर्नामेंट घडोवन हाडलो. हो एक खरोच बरो उपक्रम आसा. आमी पळयता की जेन्ना स्पोर्ट्स कन्सिडर करता आमी केन्ना केन्ना डिफरन्शिएट करता विथ रिस्पेक्ट टू द स्पोर्ट्स इज ओनली फॉर मॅन ऑर दॅट ऑफ वुमन. त्या भितर आमी स्पेशली फुटसाल टुर्नामेंट विथ 7 टीम्स इन द लोकल रिजन जेन्ना ऑर्गनायज करता. दिस इज हायली अप्रिशिएबल. हांव गोवा पंचायत महिला शक्ती अभियानाचे साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्टाचे खूब खूब अप्रिशिएट करता, तांकां कॉंग्रॅच्युलेट करता. आनी त्याच बरोबर अनिता थोरात जेणे लोकली हो प्रोग्राम ऑर्गनायज केलो ताका खूब खूब शुभेच्छा दिता. जो फुटसाल हांगासर रेडी केलो आमचे विद्यार्थी अनिता थोरात आनी हो फुटसाल हांगासर उबो केल्लो आसा. आनी आयज महिला ही आमची शक्ती आसा, ती यूथ आसा. आनी हो आयज गोवा पंचायत आनी घडोवन हाडलेलो हो टोर्नामेंट वुमन टोर्नामेंट जो महिला खातीर आमचे भुरगीं वयर येवपाक फुडें येवपाक आनी हो टोर्नामेंट घडोवन हाडलेलो आसा. हांव तांकां कालच्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी आज आमचे मदीं आमची मॅडम सावंत आशिल्ली, तशें आमचे दाजी सालकर आसा. आनी हांगासर आमी पळोवन जायती आमचो हांगासर आयलो आनी हो टोर्नामेंट पळयलो. तुमकां खबर आसतली जेन्ना एज अ MLA हो एज अ आंतोनवास जेन्ना आमची कोर्टाली गेम आसा जावं प्रोफेशनल गेम आसा जावं आमचे यूथ जावं अंडर 14, अंडर 16, अंडर 20 आनी प्रोफेशनल आमची कोर्टाली विलेजीस घेवता. म्हाकाय फुटबॉलाची म्हायती आसा आनी म्हाका खबर आसा जे आमचे यूथ आसा तांकां कशें वयर काडपाक, कशें प्रॅक्टीस दिवपाक जाय. डिफिकल्टी जायती आसा, सोंपें न्हू. एक क्लास देखून कितें फुडें येतलो जाल्यार सोंपें न्हू. ताका जाय ते फंड्स जाय पडटा आमकां भुरग्यांक जेन्ना वयर काडपाक. आनी म्हजे लागीं कितें जाता ती भाशेन आमच्या युथाक वयर येवचें अशें म्हाका स्वताक दिसता. आनी हांव सदांच जें कितें आमचें सावथ गोवा आयज पंचायतान हें घडोवन हाडलां आनी फाल्यां ताका कॉंग्रेच्युलेट करता. त्या खातीर खूब बरें दिसता आज जेन्ना आमची भुरगीं ग्रावंडार वता. आमचे ऑनरेबल PMचे एक मोटी आसा की जेन्ना आमी विश्वगुरू जातले जाल्यार आमी विकसीत भारता कडेन वता तेन्ना आमची भुरगीं स्ट्रॉंग अशी, फीट अशी. आनी त्या खातीर फीट इंडिया मुवमेंट जावं नाजाल्यार बाकीचे सगळे मुवमेंट जावं हे सगळे मुवमेंटातून आपल्या भुरग्यांक स्ट्रॉंग करप हें तांचें धोरण आसा. आनी असले धाकटे धाकटे ग्रावंड्साच्या मार्फत म्हाका दिसता हे आमी अचीव करूंक शकता. हांव सगळ्या महिलांक देव बरें करूं म्हणटा, तशेंच एंथनीकूय देव बरें करूं म्हणटा की प्रत्येक टायम कुट्टाळे भागांत खंयचेय कितें हें आसलें जाल्यार इमिडिएटली तो थंय पावता, तांकां हेल्प करता, मदत करता. आनी अशेंच करून म्हाका दिसता सगळ्या कडेन घडोवपाचें आसा. आयज म्हाका खूब खुशी भोगता कित्याक महिलांक लागून जायते प्रोग्राम्स आमच्या गव्हर्मेंटान दिलेले आसा, जायते कोर्सेस दिलेले आसा. पण स्पोर्ट्सानय एक हेल्थ बरी उरची म्हणून महिलांक खंय तरी मुखार सरपाक जाय आनी महिलांक मुखार काडपाक जाय हो एकूच उद्देश आमचो आसा. कित्याक खेळपाक फुटबॉल, क्रिकेट हे चड करून आमी दादल्यांचे खेळ अशे मोस्टली जाता, पण महिलाय तेतूनय फुडें आसा. हे एक आमच्या वाठारानय महिला खेळटात हे दाखोवपाक जाय आसलेले. तेका लागून आमी सावथ गोव्यातले सगळे तालुक्यातले महिलांक आमी आव्हान केल्लें तुमी आमच्या कडेन येयात, खेळात म्हणून. त्या पद्दतीन येयला टीमी आनी त्या पद्दतीन 7 टीमी येयलो. तेतूंतलो आमी आयज विनर काडलेले आसात. सेलसेट टीम आमची विन जालेली आसा आनी खूब बरें दिसलें. आनी आमकां चीफ गेस्ट म्हणून आमची डॉक्टर आमची प्रमोद सावंत यांची घरकान मॅडम सुलक्षणा सावंत ही आमकां मेळ्ळे. एक आमचें भाग्य म्हणपाचें. त्याच पद्दतीन आमच्या मध्ये आशिल्ले आमचे कुट्टाळेचे आमदार बाब एंथनी वास, आमचे वास्कोचे आमदार बाब आमचे दाजी सारकर, आमचे सगळे पंचायतीचे सगळे वांगडी, ऑफिस बेरर्स, पंच मेंबर्स, कावन्सिलर खूब बरेचसे सगळी एकठांय आनी महिला खातीर इतले हें करता म्हणून. तशेंच आयज आमी ह्या निमित्तान जिल्हा पंचायत अंडर जे एक चेंजींग रूम कितें फुटसाल ग्राउंड केलें म्हणून जायना. जेन्ना प्लेयर्स येता तांकां खेळत आसतना चेंजींगय करपाक जाय. ताका लागून एक चेंजींग रूम विथ द टॉयलेट तेचेय आयज उक्तावण केलेलें आसा. सो खूब बरें दिसता की जिल्हा पंचायती अंडर इतलें हांव करूंक शकलें म्हणून. जाता तितलें करतलें हे म्हाजो शब्द आशिल्लो लोकां खातीर. प्रत्येक वाठारान कितें ना कितें तरी करपाचो म्हाजो हेतू आशिल्लो तो हांवें पुराय केलेलो आसा आनी हेच्या फुडेंय हांव तशेंच करीत रावतलें.